आमदार आमकां मेळ्ळ्या पूण एक्टीव रावूना असेंब्लीन म्हाजे पार्सेदार म्हाजे सारको फटाफट उलयतालो स्टेट सांगचें की जाता तितलो बेगीन तुमी घाला कारण क्रिकेट स्टेडियम तुम्ही म्हणतात न्ही आम्ही ऐकला त्या प्रमाणे न्यूजपेपरार येयला आनी ही बिचोली मतदारसंघातल्या काय आनी खंय तरी एवढ्या खंय बी तसं वचपाचें आहा म्हणून हांव भायर सरला न्ही म्हणून आमचे हे सगळे लिडर भायर सरले न्ही की त्या जागेचेरच स्टेडियम जावपा जाय म्हणून आमी घेतला त्या दिला त्या सरकारान तुमी आहात भाजपान तुमी आहात आनी तुमकां आमचो आतां अपील आहा न्ही तेका भाजपा थ्रू आमचे चीफ मिनिस्टर अपील आहा की आतां तुमी हो दियात आवाजच करना न्ही आमदार बी आमच्या हे बद्दल आता येदे व्हडलेंचे आमी काम फुडें येयलें आज म्हाका सांग खंयचेय प्रोजेक्ट दिवपा जाल्यार पयलीं कितें जाय पयलीं जाय ती जागा आनी ती जागा आमची धारगड मतदारसंघाच्या लोकांनी दिली आमच्या पार्शीदार चीफ मिनिस्टर जाल्या उपरांत तांकां सगळ्या शेतकाऱ्यांक सोडलें नाही इंटरनॅशनल लेवलाचेर एअरपोर्ट आयलो आनी दुसरो म्हणतो स्टेडियम क्रिकेट स्टेडियम जे सगळ्यांचे दोळे तेजेर पडून आसा आनी तो स्टेडियम करपा खातीर क्रिकेट स्टेडियम करपा खातीर सगळ्या पंचायतीन ठराव घेतले आनी तो जावपा जाय आनी जीसीए जो तेन्ना चीफ मिनिस्टर आमचो मनोहर पर्रीकर आनी मनोहर पर्रीकराचें स्वप्न आसलेलें क्रिकेट स्टेडियम हो धारगड येवचो म्हणून आनी तेजे खातीर तेंचे संबंध आमचे संबंध बरे आसलेले क्रिकेट जो एसोसिएशन आहा ते क्रिकेट गोवा एसोसिएशन आहा आनी त्या संबंधाचेर आमी ही जागा तेंका 2 लाख स्क्वेअर मिटर ऑलरेडी दिवपाची केली कॅबिनेटान पास केलें आमचे कंस्ट्रक्शन लायसन्स बिसन सगळें फाउंडेशन घालपाचें आहा तेन्ना म्हणटे हांव हांगासर ना आमदार म्हणून आनी तें तशेंच उरलें आनी तेंच्यांनी तेंचोय कमिटी म्हाका दिसता सगळी चेंज जाली कोणाची जेसीएची आनी तें तशेंच पेंडींग उरलें मागीर हो स्टेडियम आहा तो खंय आनी खंय व्हरपा खातीर तशी चर्चा जावपा लागली सो आमकां हेजेर सारको विरोध आहा आमकां धारगड जो स्टेडियम जाल्लो आसा आमची फूल धारगड पंचायत आनी तशें धारगड एरिया डेव्हलप जाल्ली जाय फुडें सरली जाय तेंच्या आर्थीक दृश्ट्या फुडें सरली जाय कांय कळना आनी तेजे भितर आतां पळोवपाक गेल्यार तें खंय पावला तें खबर ना म्हणून आमचो डिमांड आहा की जशी आमी ह्या क्रिकेट एसोसिएशनाचेर विस्वास केलो आनी आमी कॅबिनेटान पास केलें अख्खे पंचायती लेवलाचेर आनी एक व्हडली जागा 2 लाख स्क्वेअर मिटर आमी तांकां दिवपाची केली आनी दिली पण अजून तेंचो आमचो क्रिकेटाचो स्टेडियम जायना इंटरनॅशनल लेवलाचो क्रिकेट स्टेडियम मागलो तो जायना अजून कित्याक जायना का आमकां हेंच्यांनी फसयले ती जागा घेवन ती जागा आनी कित्याक यूज करतले आमी हे तेजे भितर दिवपाचें आमची तयारी ना आमकां थंय क्रिकेट स्टेडियमच जाल्लो जावो आनी तो अर्जंट जाता तितलो बेगीन आनी तेंच्यांनी हे जीसीएन हे ठराव घेवचो आनी हेजे भितर आमकां कितें तें डिसिजन घेवचें हे आनी हांव चीफ मिनिस्टराक अपील करता की तेणें हेजे भितर लक्ष घालचें जाता तितलें आनी हो स्टेडियम आमकां धारगड वासियांक आनी आमचो क्रिकेट अख्खे गोंयांनी अख्खे नॅशनल आनी वर्ल्डा भितर पावपा जाय आमचें नांव धारगडचो स्टेडियम आनी तो स्टेडियम आमचो क्रिकेट स्टेडियम थंय जावपाक जाय इशू आमकां घेवपाक कित्याक पडलो कारण हांगाचो जो आमदार आहा आल्लेकर हेजे भितर लक्ष घालना आनी हे प्रोजेक्ट तशेंच उरला आयुष हॉस्पिटल जालें म्हाज्या टायमार फाउंडेशन घातलेलें दुसरें रवींद्र भवन आजून कांय जावना तेंच्यांनी कांय लोकांनी मांद्र्या भितर सिलेक्ट केली जागा खंय तरी आनी म्हणटात थंय केल्यार सुद्दां ते पेडणे तालुकाचे सारकें मिडल भाग आहा थंय सुद्दां जाल्यार आमचें कांय प्रॉब्लेम ना पण जावपाक जाय नाजाल्यार ही ऑलरेडी जागा आमी 35,000 स्क्वेअर मिटर तेंच्या हातान दिल्या आनी ही जागा आमी ऑलरेडी रवींद्र भवना खातीर आमी आर्ट्स एंड कल्चराक पोजिशन दिल्लें आहा